कारण येवकार तुका म्हाका कळना गोंयान कितें चल्लां तें वयता थंय पळयता आमी तालिगांव पळयलें आमी 3 खून तालिगांव पळयलें डबल मर्डर ड्रग्स जाता रेपी जाता कितें चल्लां हे गोंयान भिवपाची गरज ना भिवपाची कितें गरज आसा अजिबात भिवपाची गरज ना मागीर हो ना भिवपाची म्हणटा ती गरज ना मर्डर कितले जावं दरोडा कितले पडों रेप कितले जावं आणामारी कितले जावं कोणाक चपला मारू किडनॅपिंग जावं भिवपाची गरज ना भिवपाची अजिबात गरज ना आमी गोंयान फर्स्ट असो मुख्यमंत्री पळयलो ज्याच्या टायमाच्या वेळार इतले मर्डर इतले खून इतले दरोडा इतले हे सगळे जाता ते फर्स्ट आमचो चीफ मिनिस्टर आमी पळयला अख्ख्या इंडियाक म्हाका दिसता असो चीफ मिनिस्टर खंय ना तरी सुद्दां भिवपाची गरज ना मागीर हो ना भिवपाची गरज ना आमी हेच्या बद्दल विचार करतले आमी हेच्या बद्दल मिटींग करतले हेच्या बद्दल आमी वाचाबाची करतले आनी तेच्या उपरांतूच भिवपाची गरज ना मागीर हो ना एक व्हडलो स्टेटमेंट केल्लो तुमकां उडाच आसतलो रवी नायकान एक्स मंत्री आनी एक्स होम मिनिस्टर मिटिंगेक गेलो खंय आपूण मिटिंगेक गेलो खंय आनी थंय कितें जालें जाल्यार तिणी म्हणलें कांय जावना समोसा खाल्ले च्या पियालो आनी आयलो हे व्हडली स्टेटमेंट ती एक्चुअली पळयत जाल्यार तो व्हायरल जालो आनी तो व्हायरल जालो तो फकाणां जाली ती फकाणां न्हू सरकार फकाणां करता सरकार पब्लिकाची फकाणां करता इतले सगळे घडटा आनी तरी सुद्दां मागीर हो ना भिवपाची गरज ना ते रवी नायकाक दाखयले खरें सल्यूट करपाचें तेच्या मनान जे खतखत्ताले ते तेणें उलोवन दाखयले कितें म्हणून कितें जाता काय ना एक समोसा खातात एक फ्रुटी पितात आनी हांसतात आनी भायर सरतात हे तेणें दाखयले हे सरकाराचें काम अशें म्हणून तेंच्यांनी दाखयल्लें ते हें आमी लास्ट वेळार सांगलेलें पळय की तेज्या मनान खतखत्ताले जे करूंक जाय ते आमी करूंक पावना आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा मागीर हुना म्हणटात आनी मागीर काबार जाता पण हो क्रायम दिसान दीस वाडत वयता फर्स्ट टायम म्हाका दिसता 25 ह्या 4-5 वर्साक आतां ह्या वर्साक 80% हे असले क्रायम वाडलेले 80-90% म्हणपाक जाता की क्रायम फर्स्ट टायम असो इतलो क्रायम गोंयान वाडलेलो आसा लज दिसता तरी सुद्दां आमी म्हणटा भिवपाची गरज ना मागीर हो ना ओके भव्यतव्य कितें आमचे गोंयचे झिरो भवितव्य झिरो म्हज्या हेच्या प्रमाणे भवितव्य झिरो कित्याक तर आमी फक्त एकूच डायलॉग जाणा भिवपाची गरज ना आनी हे लोकांकूय दिसता भिवपाची गरज ना कॅमेरा खंय आमी इतलें उलयता हांव जाल्यार इतलें सांगता प्रत्येक दिसाचो आमचो एक न्यूज आसता सरकारच्या विरोधान सरकारच्या फेवरान हे लोकांक दाखोवपाक लोकांक सांगपाक जाल्यार तुमी पळयल्या आज पर्यंत कॅमेरा जपाजप तयार केल्या दाखयल्या खंय खंय रायल्या बाउंड्री पॅक केल्या बाउंड्रीचेर दवरल्या तशे मनीस की तो भायर सरोंक जायना भितर सरोंक जायना अशें म्हणून भायले लोक बिंदास हांगा येतात रावतात वयतात बिंदास क्रायम करतात काय पडून वचना भिवपाची गरज ना मागीर हो ना कॅमेराचो विशय काढलो तुम्ही बरो विशय काढलो तेन्ना तेंच्यांनी एक हांगा डिस्कशनाक गेल्ले की 250 कोटीचे कॅमेरा घालता गोंयाभर 250 कोटी जाल्यार ते कॅमेरा कसले आसतले पण ते हातून मजून फीड जावंक ना ते अजून फीड जावंक ना बिला पास जावन काबार आजचो पटो पावलो 250 कोटीचे जर कॅमेरा घालता जाय सगळ्या कडेन एक सेकंडाक कोण कितें करता खंय खंय भोंवतात ते खरें म्हणून जाल्यार न्यूज कळपाक जाय आसलेलो आज कितें आसा कॅमेरा हाडले ते म्हळ्यार डुप्लिकेट हाडल्या बी आसतले घातलेले काय खंय दिसना आनी आसा जाल्यार ते चलना असले जाल्यार सरकाराची खबर आनी म्हणूनच लोकांक अशें दिसता भिवपाची गरज ना मागीर हो ना हेच चल्लेले आसा कॅमेरा बिमेरा सगळे कितें आसा जे घालूंक जाय ते घालपाचें ना कॅमेरा बरोबर करपाचें ना क्रायम खंय पावलो तो पळोवपाची गरज ना पुलिसांक कोणें जर खंयचे जे चेडवांचे जावं बायलांचे कितें जर केस येयली जाल्यार हे मिनिस्टरच्या ऑफिसांतून चमचे आसा पळय ते लोक फोन करता अशें करा तशें करा पुलिसांक ते चमचे पळय आसा मिनिस्टरांचे ते चमचे फोन करतात आनी पुलीस डिपार्टमेंट चलयतात अशें दिसता आनी हांगा दुसरी IPS ऑफिसर आसा तेंचे हांगासर फ्रेंड आसा
ते लोक चलयता कशें दिसता. आतां पळयना मर्डरां तो आपलो जाग्याक लागून हें करता आनी तरी सुद्दां माझे घर म्हणून हे लोक भोंवतात. हे सगळे नाटकाचे नाटकां आनी भिवपाची लोकांक गरज ना आनी मेहूना हे चल्लेले आसा. तुमकां कोण दिसता रिस्पॉन्सिबल हे सगळी प्रकरणां घडटा गोंयांत? अरे कोण रिस्पॉन्सिबल म्हणजे सगळ्यान पयलीं हांव गोंयकारांकूच म्हणटा, तुमी कोणाक घरान बिराडाक दवरता, पुलिसांक कळयता कळयना, कोणाक सांगता म्युन्सिपाल्टीक दाखयता म्हज्या घरान इतली बिराडां आसा म्हणून दाखयना, कित्याक तर तांकां टॅक्स भरचो पडटलो म्हणून. पुलिसाक दाखयना कित्याक पुलीस मागीर तेंची इन्क्वायरी करता, तांकां पुलीस स्टेशनार वयचें पडटलें, हे करतले ते सगळें. हे गोंयकार पळय बिराडाक दवरता आनी मागीर सगळे घाटी म्हणटात आनी म्हाका येता. कोणी दवरली हांकां घरां? दवरले कोणे? तो आतां 10 वर्सां खंय तेज्या घरान रावतालो, तो आतां मरोन गेलो. 10 वर्सां तेज्या करतालो. एक दीस तरी तेणें पुलिसाक कळयलें की तो म्हाज्या घरान आसा म्हणून. बीट पिसी भोंवतात तेंची हे दाखयतात, वयल्यान बीट पिसीक सांगता ना हाडून दिता म्हणटा आनी तो परत ना. बीट पिसीक आनी कितें काम आसना तो बाबडो कितें करतलो? तरी सुद्दां फाटल्या दिसान आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलेलें की अशें कोणाचें हें मेळत जाल्यार आपूण तेचेर कारवाय करतलो म्हणून. तितल्या पुरतात उरले ते आनी पटापटा लोकांनी व्हरोन फॉर्मां भरलेली आनी आतां खंय? तरी सुद्दां हो 10 वर्सां कसो उरलो? म्हाका सांग, 10 वर्सां ना सांगता पुलिसाक कसो उरलो? म्हणजे खंय तरी आमचेंय उदक करता. आमी शेजारी आसा ते कितें करता, म्हज्या वाड्यार सांगता हांव, हो बायला कोणी झगडटा जाय, ए उधर दीदी है हा, वो तारा दीदी बहुत डेंजर है, आप लढाई बिडाई मत करो आनी हांगा झगडी करू नाका, ते तारा येतले आमकां खावपाक अशें म्हणटात. म्हणजे हो भंय आसूंक जाय. वाड्यार पंच सरपंच हे म्युन्सिपाल्टीचे कौन्सिल हेंचे सगळ्यांचे खरें म्हणलें जाल्यार तशी देखरेख आसूंक जाय, तरूच हे सरकारूय बरें चलता. सरकाराक कितें पडला? भिवपाची गरज ना. हाडल्या आमचे चोंबडे, तेंचेच चोंबड्यांक हाडटा, तांकां जिकोंक लायतात, पयशे दितात, खातात दितात. रवी नायकान सांगलें तशें समोसांनी बटाट वडे खातात, जालें काबार. कितें चल्ल्या गोंयान काय ना. गोंयाचें नांव अक्षरशः सकयल हेजेर पावल्लें आसा, सकयल्या पातळीन पावल्लें आसा. स्टेट आमचो हो, इतलेंच आमकां स्टेटीचें जें आमकां हें सौभाग्य मेळिल्लें आसा इतलेशें सुंदर गोंयान, ते स्टेटीचे एनजॉय आमी सगळ्यांनी काबार करून दवरला. ताका जबाबदार आमी बी आसा. आनी सरकार हो कितें आसा, भिवपाची गरज ना म्हणटा. लोक सुस्ती, सरकार त्यान फुडलो सुस्ती आनी हें अशें हें आसा न्ही, क्रायम आसा न्ही, तो हाय जायत गेला. कितें पडलेलें आहा, भिवपाची गरज ना, मागीर हो ना.